The Ram Manohar Lohia Chowk at Asolna has become an eyesore. Freedom fighters have expressed their anguish while remembering the man who ignited the revolution of Goa's liberation movement. There are two memorials at Asolna Square, one of Ram Manohar Lohia and another one of Dr. Julio Meneses. Freedom fighters come at this place to give tributes to freedom fighters on Goa Liberation Day. However, freedom fighter Vasant Budholkar has expressed anguish over the condition of memorial. If I was healthy, I would have repaired it alone, a old freedom fighter said. हांव घरी उरलो घराक उरलो आनी हांगा कितें जालां कितें म्हण तेन्ना आजच भायर सरलो आज म्हळ्यार बंदन करून वतलो कितें दिसता तुका हें अशुभ रुपा कित्याक गोंयभर सगळ्याक आमी हेजी सेलेब्रेट करतात आनी आनी कितें करतले सरपंच हे बी ते पळय ते कांय करूया आनी अशी हेजी दुर्दर्श जावपाक कारण कितें तर कारण दुर्दर्श म्हणजे कोणूच ताजी हे करना आतां वय जालें जाणटाले आमी चडशे येना हांगा आज हांव वंदन करपा खातीर बाजारांत आयलो फक्त ह्या जाग्याचेर आनी घरांत उरलो पूण हे कलेक्टरान मेंटेन करपाचे उरता न्हू कलेक्टरान मेंटेन करपाचे उरता न्हू ह्या पळोवपाचे उरता सरकारान मात तें अजूनय पळयलें ना हय हे जे आसा ओसणाचे राम डॉक्टर राम मनोहर लोहियाचे स्मारक आसा हांगा जुलियो मिनेजीस हेणे हांगच्यान स्टार्ट केल्ले जे गोंय स्वतंत्र करपाक जाय म्हणून 1946 आनी तेच बरोबर जायते फ्रिडम फायटर आसले आनी ते हांगा ह्या जाग्याचेर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया येवन हांगा मिटींग घेतले आनी हांगच्यान तेणी एक अशे फ्रिडम स्ट्रगल स्टार्ट केले तेजे खातीर हेजी यादिस्तीक उरपाक जाय म्हणून हांगा तेजे स्मारक बांदले पूण आज ह्या स्मारकाची जी अवदिसा जाले कडेन आसा ती तुमकां फाटल्यान दिश्टी पडटा ही ओदीस जावपाक कारण एका जबाबदार कोण जेन्ना आमी फ्रिडम फायटर जो आसा तेचे कडेन विचारले तो म्हणपालो हे सरकारान पळोवपाक जाय आसले पूण हांगा कोण हेजी दखल हांगा घेतना आज जो एकच फ्रिडम फायटर उरला वसंत बुदोलकर म्हणटात तेणे आज येवन हांगा पळयले आनीक तेन्ना ताका कळ्ळें की कशी ह्या स्मारकाची परिस्थिती जाली ती आमी आज गोंयभर डॉक्टर राम मनोहर लोहियाची व्हडली व्हडली फंक्शन करतात ही फंक्शनां फक्त शहरांकच काय कितें ज्या बारीक गांवांनी जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयिल्लो तेजी तांकां कांय पडली ना काय कितें गोवा 365 खातीर ओसणा साकून रमेश नायक राव